Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Full fledge session जावचें आनी आमचो सदांच डिमांड आशिल्लो की ह्या डिसेंबराक घेवचें. त्या वेळाचेर ते डिसेंबराकय जालें ना सेशन. गेल्ल्या वर्सा फक्त 7 दीस सेशन जालां आनी हें सेशन कमीत कमी 20 दिवपा दिसाचें घेवपाचें, कारण डिस्कस करपाक चान्सच ना कांय. हें सेशन हें आतां पयर 3 दिसाचें. एक्चुअली आज 26 तारखेर हॉलिडे पडटा, 25 तारखेर आज आजचो दीस कांय ना. 27, 28, 29, तिनूच दीस हें मेळटा. इतले इम्पॉर्टंट इश्यूज आसा आज गोंयांत प्रजेच्या मुखार, लोकांच्या मुखार. लोक म्हणटा, तुमी कांय आवाज काडना. तुमी पयलीं खंयचेच बिझनेस कंडक्ट करचे पयलीं कोलाचेर डिस्कशन जावनी. कोल कोल म्हणटा तो बंद जावपा जायना, तें पयलें कर. आणि जशें आमच्या ओपोजिशन लिडरान सांगलां की 14 ती 15 कॉलिंग अटेन्शनां हांवें स्वता दिल्या आणि त्या बिझनेसाचेर एकूय कॉलिंग अटेन्शन ना. Feel we are making mockery of this house. Noted. What noted? Mockery. Minister may move the motion. Mockery of this house is noted. नाही, पण ज्या पद्धतीने हे चलता त्या पद्धतीत बरोबर you are practically, म्हणजे we want to be the voice of the people. How we can become voice of the people? स्कोपूच ना न्ही. म्हणजे गव्हर्नर 5 मिनटां वाचलो आनी गव्हर्नर गेलो. ताच्या फाटल्यान बिझनेस एडवायजरी कमिटीचेर रिप्लायच कांय ना न्ही, कोणूच रिप्लायच दिना. Any case, this is the winter session. It is now postpone to become a winter session. आतां परते वोट ऑन अकाउंट करतले ते फुडें. हाजे फुडें वोट ऑन अकाउंट म्हणटा तो कॉन्सेप्ट कित्याक हाडिल्लो? It was brought because Manohar Parrikar was terminally ill. आतां that is being made into a fashion. लोकांक, पब्लिकाक फेस करा मरे, ओपोजिशनाक फेस करा. आज ओपोजिशन कितले आहा? One fourth opposition, three fourth ruling आहा. इतलें आजुनूय भंय दिसता तुमकां? But I think the government again is just trying to pass these 3 days through fun, frolic, and diverting the subjects rather than discussing the subjects at large, which are of the interest of the state. म्हाका दिसना सरकार खंयच्याच गजालीचेर ठाम आसा रिप्लाय करपाक जे ऑपोजिशन विचारूंक सोदता.